पृथ्वीचेर येवचे आसा ते विशीं दुबदुबून मनीस मोत्तेले सुकून तर अंतराळाच्यो सोबत्यो कोलकोलतल्यो तेन्ना मनशाचो पूत पदवेन आनी व्हडल्या दोबाज्यान कुपा वेल्यान आयिल्लो ते देखतले. तुमी तुमची चोत्राय धरात ना तो जेवणा खाणांक लोबदून बेबदिकाय करून ह्या जिवाची उस्के काडून तुमची काळजां जोड जायत आनी तो दीस तुमचेर रोखोच मातयेत. संवसारान वचत थंय आसलेल्या मनशाचेर फास कसो तो येतलो. ह्यो सगल्यो वस्तू घडच्यो आसात त्यो तुमी वाटावन येवंक आनी मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबे रावंक तुमी पुर्ते जावचे खातीर सगल्यो वगत मागणे करून जागृत रावत. आयज क्रिस्तानाचो पयलो आयतार. ह्या पयल्या 2 आयतार आमी जेजूच्या दुसऱ्या येण्याची तयारी करता, म्हणल्यार जेजू व्हडा दोबाज्यान येतलो ताची तयारी करता. ह्या पासत ह्या दिसांनी आमकां वाचपां संवसाराच्या शेवटाची वाचपां आयकूंक मेळटलीं. बाबीणानो, जेजू व्हडा दोबाज्यान येतलो. आमी तयार रावया, अशें मागणें करून जागृत रावया. तयार रावया, जेजूक मेळूंक बऱ्यो कन्यो घेवन रावया. जेन्ना जेजू आमकां मेळूंक येतलो तेन्ना बऱ्यो कन्यो घेवन जेन्ना आमी रावतलो तेन्ना तो आमकां स्वर्गार व्हरतलो. म्हणटच आमी ह्या अद्वेंताची तयारी बरे भाशेन करुया. आमी बरें कुमसार करुया, काळीज साप धरुया आनी जेजूक मेळूंक तयार जावया.